Sant Andre Congress bloc, led by its leader Mohan Don and bloc president Manoj Palkar, submitted memorandum to the Agasai PI Anand Gaonkar demanding tenant verification in Sant Andre constituency. In the memorandum, the Congress leaders have also demanded that police patrolling in the constituency should be increased, particularly in areas where the population is sparse. Don informed that in recent times it has come to their notice that many migrants are staying on rent but the police verification is not done. Don also pointed to many furniture businesses run along the roadside in the constituency run by outsiders and demanded that the police should check the antecedents of the persons working there. दोन बाब तुम्ही आज आगासाई पोलीस स्टेशनार येयलेले मेमोरेंडम सबमिट करपाक त्याच्या बाबतीन सांगूंक शकता? आमी आज एक पुलिसेक मेमोरेंडम दिला. मेमोरेंडम दिवपाक आमचे बरोबर आसा आमचो ब्लॉकाचो प्रेसिडेंट मनोज पालकर, युथाचो प्रेसिडेंट टेरन्स पिकार्डो, आमचे नेवराचे एक्स सरपंच 40 वर्सां पंचायतीचो मेंबर विनोद कामत, सोशल वर्कर आमचो क्विनो, तसोच बाब आवीत. आनी हो मेमोरेंडम जो आज आमी दिला तो टेनंट वेरिफिकेशन आनी पेट्रोलिंग वाडोवपा संबंदीत. टेनंट वेरिफिकेशन हें सामकें गरजेचें आसा. आयज हो फ्लायओवर जाला, आमकां बायपास जाल्या, हायवे जाल्या, कनेक्टिविटी वाडल्या, सो क्रिमिनल एक्टिविटी करून हांकां वचपाकूय बरें पडटा. आमकां पुलिसेचो बरो सपोर्ट हांगा आसा. हांगा जे पुलीस आसा ते एफिशियंटली काम करता. आमच्या गांवांत एक 25 वर्सां फाटीं इन्सिडेंट 2 घडले. एक आक्षीन मर्डर जाली एके बायलेची, आनी मर्डर जाली तेन्ना तेचें वेरिफिकेशन सोडूच तेचें नांव सुद्दां खबर नासलें. तेच्या उपरांत गोवा वेल्ल्या एक बिहारचो लोहा माफिया ताका एरेस्ट केल्लो पुलिसेन 25 इयर्स बॅक. आनी तेन्नाय एफिशियंट ऑफिसर्स म्हणजे हांगा तेन्ना पुलीस स्टेशन गोवा वेल्लें आसलें, PSI सेमी तावारीस म्हणून आसलो. ताका मर्डर केसीवाल्याक कर्नाटकांतल्यान तांणी 4 दिसां भितर एरेस्ट करून हाडलो. आनी हो लोहिया माफिया बिहारचो ताका तेणी गोवा वेल्ल्या रेगो म्हणटा तेच्या घरान रावतालो. तो आयस फॅक्टरी आसली थंय रावतालो, ताचेंय वेरिफिकेशन नासलें. सो हे इन्सिडेंट घडलेल्या कारणान आनी आतां आमचो गांवचो लोक मतदारसंघांतलो जायतो लोक लंडनाक आसा, युरोपांत आसा, बोटीर आसा आनी थोडो भोव गल्फान आसा. तेंचे फॅमिली मेंबर्स वो माय पाय हे जाणटे आयसोलेटेड घरां जाल्ल्या कारणान सगळे कडेन न्हू, थोडे कडेन एकदां स्ट्रीट लायट आसना तेन्ना तेंचे आमकां कॉल येता. म्हाकाच इंडिविज्युअल न्ही, आमचे सोशल वर्कर आसात, सरपंच आसत, यूथ आसत, तांकां कॉल येता. कारण गांवांत आयज कोण भोंवता आनी कोण ना हें आमकां कळना. एक टायम असो आशिल्लो की निमणी बस धांक पावताली, व्हडले कांय जायत आक्षी बस, मागीर ती कोण आमची भयण आसत, माय आसत, कोणूय चेडूं मनीस आसत जाल्यार त्या टायमार आमकां भिरांत नासली, देंव गो तूं पिलार आनी यो घरा कडेन. आयज सांजच्या 7 पासून सांगपाची माणसुकी ना तूं यो म्हणून. कारण बायलांची सेक्युरिटी, कारण गांवांत जे कोण भाड्याक रावता तांकां आमी वळखच ना. पयलीं कितें जातालें, कोणूय जाल्यार हांव वळखना जाल्यार तो वळखतालो, आमचे कोण ना कोण तरी एकामेकाक वळखतालेच. गांवांत वाड्या वयलीं घरां, एकामेकाचे सोयरे, इश्ट मीत, क्लासमेट. पूण हे मायग्रंट्स जे येवन रावल्या ताका लागून, मायग्रंट रावले म्हणून प्रॉब्लेम ना, मायग्रंटांक भाड्याक दवरपाकूय प्रॉब्लेम ना, पूण सरकारचो जो कायदो आसा त्या कायदो फॉलो करून तेंचें वेरिफिकेशन करपाचें आनी तांकां दवरपाचें. तशेंच गांवांत जे धंदे भायले लोक येवन जे करता तांचेर पुलिसेन स्पेसिफीक वॉच दवरपाची गरज आसा. कारण रस्त्याचे कुशीक आमच्या मतदारसंघांत जे फर्निचर शॉपां आसा त्या फर्निचर शॉपांचेर हांवें तरी गेल्या 20 वर्सांक कस्टमर भितरूय सरलेलो पळोवंक ना आनी भायर सरलेलोय पळोवंक ना. तेन्ना ह्या फर्निचर शॉपांचेर
कसले धंदे चलता, कितें काम चलता, तेजेर मनीस कितले कामाक आसा, तेंचें व्हेरिफिकेशन जालां काय ना. कारण एक धंदो चलयता जाल्यार ताका जाय तो खर्च आसता. तांकां ट्रेड लायसन आसा काय ना हें चॅक करपाची मागणी आमी साहेबा कडेन केल्या. साहेब आनी ताची टीम एफिशियंट आसा. ते व्हेरिफिकेशन, पेट्रोलिंग हें सगळें करतातूच, पण आमचेंय कॉपरेशन ताका आसतलें. कारण एज सिव्हिलियन, सिव्हिल सोसायटी म्हणून आमच्योय जायत्यो ड्युटीज आसता. कारण पुलीस शेवटी म्हणलें जाल्यार तेय आमचे भशेन मनीसूच, तेय इन्फॉर्मेशनाचेरूच बिलॉंग करता. तेन्ना हांव जनरल पब्लीक आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघातले तांकांय सांगूंक सोदता, केन्नाय कोणाकूय तुमी अनआयडेंटिफायड पर्सन, अननोन पर्सन सस्पिशियसली जर भोंवता दिश्टी पडलो जायत जाल्यार तुमी तें रोखडेंच पुलिसेक कळोवचें. हो मेमोरंडम आमी आज दिला. ताचेर आमकां साहेबान सांगलां की आमचे कडल्यान कितें इनपूट आसा जाल्यार आमी ताका दिवपाचें, तें आमी तांकां दितले. काल एक आमदार हांचो विरेश बोरकर, सांत आंद्रेचो आमदार आहा, ताणें एक हें दिलें, मेमोरंडम सबमीट केलें. तुमी करच्या आदीं तेणें सबमीट केलें अक्षी पुलीस स्टेशनाक. तेजेर तुमकां कितें सेम टेनंट व्हेरिफिकेशनाचें? बरी गजाल न्ही, बरी गजाल. तो आमचो आमदार जेन्ना टेनंट व्हेरिफिकेशन जावचें म्हणून जर रिप्रेझेंटेशन ताका दिवंक चौकेर येवचो पडटा जाल्यार हें तुमी पत्रकारांनी विचारूंक जाय न्ही कशें चलना काय म्हणून. तो वडील न्ही, वडिलान हें सारकें चलता काय ना तें पळोवपाक जाय. आनी एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर हें पयलें दाखोवन दिता. कारण एक आमदाराक जर रिप्रेझेंटेशन हांगा येवन दिवचें पडटा, आमकां दिवचें पडटा, कारण आमी कांय सरकारान ना, सरकाराची मशिनरी आमकां कांय मेळना. सो आमी एज सिव्हिल सोसायटी रिस्पॉन्सिबल नागरीक म्हणून आम जनता जी आसा आमच्या लोकांक कसले त्रास जावपाक जायना म्हणून आमी हें रिप्रेझेंटेशन मेमोरंडम आज हांगा दिला. तर आतां तुमी पुलिसेक सांगलें, पुलिसेक एक मेमोरंडम दिलें टेनंट व्हेरिफिकेशन जावचें म्हणून. पूण जे गोंयकार आहा, गोंयकार जे पळय भाड्याक दिता, तुमकां दिसना गोंयकारान ती आपली ड्युटी पाडूंक जाय म्हणून? हांवें म्हणलां न्ही, आमची सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. तांकां भाड्याक दवरपाक कसलोच प्रॉब्लेम ना. हांवें पयलेंच म्हणलां भाड्याक दवरतात ताका ताणें फॉर्म म्हणजे सरकारचे जे कायदे आसा ते ताणें फॉलो करूंक जाय आनी त्या पद्दतीन तें करपाक जाय. आनीक एक इशू हिंगा आक्षी पुलीस स्टेशनाचो आहा तो लॅक ऑफ स्टाफ. म्हणल्यार हिंगा स्टाफ चड, ते म्हणटा कितें तांकां तितलो स्टाफ जावो, कित्याक बरी व्हडली एरिया आहा तो तितलो तांकां हिंगा ना म्हणून. तर तेज्या बाबतीन तुमी तुमच्या थ्रू, काँग्रेसाच्या थ्रू सरकाराक कितें निवेदन कितें करपाक? आमी सरकाराक निवेदन दिवपाचो तातूंत आनी प्रश्न येना न्ही. तो तुमच्या सारकेल्या पत्रकारांनी तो सरकाराक प्रश्न विचारूंक जाय की हाची स्ट्रेंथ पुलीस स्टेशनाची सँक्शन इतली आनी इतलो स्टाफ आसा आनी ते सांगता म्हणून की काम करपाक आमकां त्रास जाता. हो प्रश्न तुमी तांकां विचारूंक जाय सरकाराक. आमी त्या बाबतीन कांय करूं शकना. हालीं आतां कितें जालां हिंगा, म्हणजे आतां तुमी निवेदन आतां दिवपाक हालीं कितें जालां, कितें तरी घडलां अशें रिगार्डींग क्रायम? घट्टकच जावचे पेक्षा प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर. सो सांगलेलें बरें. कारण आमी भोंवताना मतदारसंघान किंवा आमी आमच्या गांवांत भोंवतानाच आमकां खबर आसना हे लोक कोणागेर रावता, खंय रावता, कितलो तेंप जालो, एक रूम आसा जाल्यार एका रुमान कितले जाण रावता हाची म्हायती कोणाक कितें कांय खबर आसना. तो तुमी आतां इलेक्शनाक भोंवला पळय तेन्ना तुमकां हें कॉमन येयलां, जेन्ना इलेक्शनाक भोंवताले पळय लोकसभेच्या इलेक्शनाक तुमी हांगासर जेन्ना प्रचार करताले पळय तेन्ना तुमकां कळून येयलें? ना, हाचे पयलीं आमकां म्हायती आसा. तेन्ना भोंवताले तेन्ना तें मातशें मोठ्या प्रमाणान आमकां कळ्ळां. कारण मतदारसंघान भोंवताना इलेक्शनाक म्हणटकच तूं हावस टू हावस पावता आनी हरशीं जेन्ना पावता तेन्ना आमची टीम आसा काँग्रेसाचें जें काम करता तेंचे कडल्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा, शेअर करता, तेन्ना कळटा. हे भायले लोक इतले हांगासर आतां सद्या जाल्या, सो तांकां वळख बी तांकां व्हेरिफिकेशन इज मस्ट 100%.